मोर्जे पंचायतीची ग्रामसभा सरपंच विलास मोर्जे यांच्या अध्यक्षतेखाला झाली। यावेळी वेगवेगळ्या विषयांचेर चर्चा झाली। यातून रस्त्याचेर अतिक्रमण, नो पार्किंग झोन, गटार व्यवस्था, गार्बेज, व्यावसायिकांचो कर, रस्तो रुंदीकरण, स्पीड ब्रेकर अशा विषयांचेर गरम चर्चा झाली। गांवचे बेगोबेग प्रश्न सुटावे करचे अशी थळाव्यांची मागणी आसा। मोर्जे पंचायतीची ग्रामसभा सरपंच विलास मोर्जे ह्याच्या अध्यक्षतेखाला झाली। या वेळार वेगवेगळ्या विषयाचेर चर्चा झाली। हातून रस्त्याचेर अतिक्रमण, नो पार्किंग झोन, गटार व्यवस्था, गार्बेज, व्यावसायिकांचो कर, रस्तो रुंदीकरण, स्पीड ब्रेकर अशा विषयांचेर चर्चा गरम झाली। गटार व्यवस्था नाशिल्ल्यान लोकांच्या घरांनी उदक वता त्या सुवातेर गटर व्यवस्था उबारची, तशेंच रस्त्याच्या कुशीकच्या व्हाळात मार्केट वाठारात व्हड प्रमाणात गार्बेज पातळा, त्या कारणान बुरसो वास येता, देखून सुखान अन्न खावपाक मेळना अशेंय थळाव्यांचें म्हणणें। मजगती मोर्जे पंचायत वाठारात कितली दुकानां, कितली हॉटेलां, कितले सलून, व्यवसाय कितले जाण करतात हाचो तपशील सादर करचो अशी मागणी ग्रामसभेत थळाव्यांनी केली। मोर्जेचे रस्ते रुंद केले, डांबरीकरण केले, तरी काही स्टॉल कपडे विक्रेते सरळ रस्त्यार अतिक्रमण कित्याक करतात, ताचेर कारवाय केन्ना जातली असो प्रश्न थळाव्यांनी उपरासला। ताचेर सरपंच विलास मोर्जेकारान आपूण कंत्राटदाराक आमंत्रित करून विचारपूस करता अशें सांगले। गोमंतक टीव्ही खातीर निवृत्ती शिरोडकर।